कळसांतल्यान मलप्रभा नाळां कन्स्ट्रक्ट करून कळसाचें उदक मलप्रभा बेजिनान डायवर्ट करपाचें काम कर्नाटकान सुरवात केल्लें आसा. हें सुरवात आसा तें काम हांवें म्हजे ट्विटराचेर दाखयलेलें आहा. हें काम चालू आसतना आमचो गोंयचो सरकार भेरो जाल्लो आहा, आंधळो जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता ताचें तोंडूय बंद पडलां म्हणल्यार मौन जाल्लो आहा. So deaf, dumb and blind Goa government to a major issue which concerns the lifeline of Goa. म्हणजे आमची जीवनदायिनी म्हणजे ती म्हादय जी आसा, जी मुखेलमंत्र्यान आपल्या आवय परस व्हडली म्हणिल्ली, हे म्हादयचें आज असो अत्याचार चालू आसा. म्हळ्यार म्हादय डायवर्ट कर्नाटका करता आनी गोंयचो सरकार ताजेर ओग्गी आहा. मे बी वयल्या इंजिना कडच्यान तांकां डायरेक्शन आयलें की 28 MP कर्नाटकान जे आसात हे चड म्हत्वाचे तुमचे जीवनदायिनी परस आनी ताजे खातीर ते ओग्गी आसात. थोड्या दिसांनी हे वतले आनी कर्नाटकान कॅनवसिंग स्टार्ट करतले. अशें आसतना गोंयकारांनी ओग्गी रावन पळोवप की आमची जी लायफ लायन आहा, म्हादय नदी जी आहा ही डायवर्ट करून कर्नाटका घेवन वतली जुना पयलीं. जे भशेन काम चालू आहा ताजेर दिसता की जुना मागीर कांय उरचें ना. म्हणून आमी सदांच डिमांड करीत आहा, हांवें एसेंब्लीनूय डिमांड केल्लें की एकूच जी तुमी ही आमची कमिटी मिटींग जी घेतिल्ली ती परती घेवची म्हणून म्हादयची, ती तो सरकार कसोच घेना. आनीक आमी हाजेर एकूच आमी हें काडूं येता, निश्कर्श काडूं येता की सरकार आंधळो जाला, सरकार भेरो जाला आनी सरकार मौनो जाला आनी सरकार आपली जीवनदायिनी कर्नाटकाक डायवर्ट करूंक दिता. कित्याक लोकसभेत कर्नाटकान आपल्याच पक्षाचे खासदार निवडून येवंक जाय म्हणून. हें म्हाका दिसता व्हडलें दुर्दैव आनी हाजे परस व्हडलो अपशकून गोंयकारां खातीर ना.